हांव सांगूंक सोदता तर बाप रोजना तुजे पार्टी कितल्यो जाल्यो प्रत्येक फावटी तुजी स्पोक्स पर्सन म्हणून जो आसा पळय 1000 फावट्यान तूं स्पोक्स पर्सन जाला एक तरी पार्टीन खंयच्या तरी राव येयल्ल्या फावटी म्हाका दिसता ह्या फाटल्या 5 वर्सां हांवें तर पळयलां प्रत्येक पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर चडला तो आनी फक्त उलयला आपूण एज अ स्पोक्स पर्सन तुका आनी काम धंदोच नासता. सेकंड थींग हांव जो सांगूंक सोदता BJPचे आनी काँग्रेसीचें एक व्हडलें हांगा जॉयंट वेंचर जाल्लेलें आसा. जॉयंट वेंचर कशें पळय सांगता BJPचें गव्हर्मेंट रुलींग आसा रुलींग गव्हर्मेंटाचें कितें चुकता पळय तेचेर एलिगेशन करपाक जाय तेचेर आरोप करपाक जाय ते कोणूच करिना ते कोणाचेर करता नॉन रुलिंगान जो एमएलए तेचेर करता. म्हाका हेंच समजना की रुलींग पार्टीचेर जर चुकता जाल्यार तुमी तेचेर निशेध करा म्हणजे कितें तरी तेच्या अगेन्स्ट उलया तांकां जर उलयल्यार तुमकां इम्पॉर्टंट कित्याक दिसता म्हणजे हाच्या वचून तुमी अर्थ काडपाक जाय की ह्या मनशाक खंयची तरी एक पार्टी पोसता कोणाचो सपोर्ट मागप एज अ मॅटर ऑफ फॅक्ट 2017च्या इलेक्शनाक जो शो केलो काँग्रेसीन बट इट हॅड अ टाय अप विथ द BJP इन सीइंग दॅट रोहन वूड लूज बट इट डिडंट हॅपन कित्याक पोरवोरचो लोक तेज्या वांगडा आसा आनी पोरवोरीन जें डेव्हलपमेंट जालां हें उक्तेपणे लोकांक दिश्टी पडटा. तो पार्टीन रावलोच म्हणून की डेव्हलपमेंट जाता हेचो अर्थ ना. तेणें हें प्रूव करून दाखयलें की इवन इफ यू आर एन इंडिपेंडंट यू कॅन डेव्हलप युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. प्रोजेक्ट डिमेलोन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमचे रोहन खोट्याचेर जो आमचो आमदार आसा तेजेर जे स्टेटमेंट्स केले एलिगेशन्स केले त्या सगळ्या स्टेटमेंटाचेर हांव निशेध करता. ट्रेजन डिमेलो आनी तेजे साथीदार जे आहा पळय सदांच म्हणटा पोरवोरीन रोहनाक आमी सपोर्ट केलो आयज हांव त्या ट्रोजनाक विचारूंक सोदता तुजे काँग्रेसच्या पार्टीन पोरवोरीन कितल्यो मिटिंगे घेतल्यो कितल्यो सभा घेतल्यो तुमचे कितले लिडर पोरवोरीन येयले प्रचार करपाक तूं तरी केन्ना येयलो जाल्यार म्हाका सांगचें. आयज रोहन निवडून येतकूच आयत्या वेळार नागोबा जाल्या रोहन निवडून दिलो रोहन आमचो तुमी रोहना खातीर कितलो प्रचार केलो हें हेंच्यांनी म्हाका सांगचें. हांव तेका सांगूंक सोदता रोहन खंयचेच पार्टीचो न्हू रोहन हो पोरवोरकारांचो पोरवोरकारांनी निवडून दिला तेका डेव्हलपमेंट करपाक तुमच्या सारके चोरपाक न्ही.